300 आणि एक सांगतालो तो मागीर म्हटलें कमी बार्गेनिंग करून मागीर म्हणपा लागलो 500 ऑलमोस्ट जावपाक आयले म्हाजे आनी हेका पळया कितें करता. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं एकदम बरी आसा. सो आयज हांव मातसो बेगीन व्लॉग स्टार्ट करता. 9:30 सुमार अशी जाल्या आनी ब्रेकफास्ट बी जालो म्हाजो. चपाती केल्ल्यो, चपाती आनी च्या. आनी म्हाका मातशें भायर सरपाक जाय, सो म्हटल्यार व्लॉग स्टार्ट करुया. आनी हे पळया म्हाजो बिगेस्ट फ्लेक्स. करिशान म्हाका काल जायो हाडलेल्यो आनी चड हॅपीनेस म्हटल्यार तेणी म्हाका सांगनासतना हाडलें. हांवें ताका सांगना म्हाका हाड बी म्हणून. सो खूब बरें दिसलें म्हाका तेणी सांगनासतना हाडलें म्हणून. आनी अशेंच म्हळ्यार बारीक बारीक गजाली. आनी पयलू बी काळान पळय कोण अशें हजबंड आपल्या वायफाक गजरा बी हाडप, सो तेंकां मागीर खूब खुशी जाताली. तशें म्हाका बी अशीच जाल्ली. खूब हॅपीनेस मेळ्ळी म्हाका. सो कोण म्हाजे व्लॉग्स पळयता हजबंड बी अशें कोणू, जाल्यार तेंकां हांव रिक्वेस्ट करता, प्लीज आतां श्रावण म्हयनो बी स्टार्ट जातलो आनी जायो बी खूब येतल्यो आतां. सो प्लीज आपल्या वायफाक तुमी दिया सांगनासतना व्हरा. सो तुमी पळया तिंकां कितकें बरें दिसतलें, कितकें हॅपीनेस मेळटलें. सो म्हटलें तुमच्या वांगडा बी शेअर करुया. कोणू पळयता आसतलो न्ही म्हणून. आनी बाबू आसा सकयल टीव्ही पळयता तो. सो आतां हांव रोखडें वचोन येतलें. रोखडें वचोन येता न्ही तेन्ना ताका कांय अशें याद बी येना, असो आसता तो. आनी खूब टायमार समज हांव आयलें न्ही जाल्यार तो मागीर रडपाक लागता म्हाका पळोवन आनी मागीर म्हाका सोडीच ना अशें आसा म्हणून. आतां म्हटलें तुमच्या वांगडा बी शेअर करुया. आनी 2 हाडलेली तेणी पडी. एक मागीर हांवें देवाक घातली आनी आयज म्हाका खूब बरें दिसता. हीच आसता लव लँग्वेज आनी कितेंच नाका व्हडलेंशें. सो अशें आसा. आतां हांव रोखडें वचोन येता आनी मागीर व्लॉग कंटिन्यू करता. काल न्ही हांवें व्लॉग स्टार्ट केलो बट म्हाका कंटिन्यू करपाकूच पावलें ना. लेट जालो म्हाका मातसो. मागीर घरा येता, मागीर जेवण करता, बाबूचें करता बी म्हटल्यार म्हाका टायम जालो. सो म्हटलें आसूं म्हटलें. सो आयज हांव व्लॉग कंटिन्यू करता. सो आतां हांव किचनान आसा. सुंगटाचें बी हुमण केलां हांवें. आनी काल न्ही करिशान सुंगटां हाडलेलीं, बरी मोठी आसली. सो बरी आसली आनी ताजी आसली सामकी. उजरोवपाक सुद्दां त्रास जाताले, ते येनासली तेंची स्कीन, म्हटल्यार ताजी न्ही स्कीन येना म्हटल्यार. सो ताजी आसली आनी मुड्डोश्यो हाडल्या, त्यो बी बऱ्यो आसा. सो फ्रेश मेळ्ळ्यो ताका. सो ते बी सगळे हांवें मॅरिनेट बी करून दवरल्या मुड्डेश्यो बी. फ्रिजान दवरल्यो. सो घट जाल्या त्यो आनी हुमण बी केलें. दाखयता तुमकां हांव. सो हे पळया सुंगटाचें हुमण केलां. हे पळया सुंगटां न्ही मोठी आसली, सो मातशें हांवें बारीक केले, ते 2 कुडके केले. अशें हे शीत करपाक जाय. आनी हे वरण आसा कालचें. आनी हे पळया मुड्डोश्यो काल हांवें मॅरिनेट करून फ्रिजान दवरल्यो. सो आतां काडून दवरल्या हांवें. घट जाल्या त्यो. सगळे आमटान बी लायल्या. ही पळया इतकी मोठी आसली सुंगटां. सो ही न्ही फ्राय बी करपाक बरी न्ही, बट हुमणाक लागून मागीर हांवें कट केले 2 कुडके. विचारलेलें हांवें ताका मिडियम बी सुंगटां नासली रे काय म्हणून. आसली म्हणपा लागलो, बट तितकी बरी ताजी नासली म्हणपा लागलो तो. आनी बांगडे ते पॅकेटाचे म्हणपा लागलो. सो बांगड्याचे बी हुमण खावूच ना दिसांनी. ताका म्हटलेलें हांवें बांगडे बी आसा जाल्यार पळय म्हणून. सुंगटाचेंच हुमण खाता, बट बांगडे पॅकेटाचे म्हणपाक लागलो. सो ताका लागून मागीर तेणी हाडूं ना. सो मुड्डोश्यो बऱ्यो आसा, ताज्यो आसा, बऱ्यो लागता सामक्यो फ्राय करून. सो अशें आसा. आतां फ्राय बी करता. आनी बाबूक हांवें बरयलां, सत्व बरयलें ताका. तो खातलो नुस्तें. एक कुडको बी अशें खाता तो. बांगडो जाल्यार बरो खाता, हे बाकीचें नुस्तें तितकें खायना. सो आतां ताका संवय करपाक जाय न्ही इल्लें. नुस्तें फ्राय करता आतां. बरें कुरकुरीत करतलें हांव सामकें. हे पळया आमटाण लायिल्लें हांवें. लिंबू नासलो म्हणून म्हटलें आमटानूच लावया. म्हाका न्ही अशें बारीकूच सायज आवडटा, मिडियम सायज. अशी लार्ज सायज म्हाका आवडना. मुड्डोश्यो बी मोठ्यो आसता न्ही, इवन लेपो सुद्दां मोठ्यो आसता, त्यो म्हाका आवडना. अशे मिडियम सायज आसता पळय त्योच आवडटा. मागीर हांव ते कुरकुरीत फ्राय करता आनी खाता. तशें इवन ताल्ले सुद्दां म्हाका मोठे आवडना, बारीकूच. सो हांव पयलीं चॅक करता नुस्तें मिडियम सायज आसा काय म्हणून. तें आतां फ्राय जालें की मागीर जेवपाक जाय म्हाका. 12:30 सुमार अशी जाल्या. 1 म्हटल्यार मागीर जेवतलें. मम्मी बी जेवली, तिका मुड्डोश्यो आवडना. सो ताका लागून हांवें म्हाकाच फ्राय केला. आनी बाबू पळय कितके खाता ते. एक जाल्यार अर्दे बी अशें कितें खातलो. सो हे पळया
ऑलमोस्ट जावपाक आयले माझे आणि एका पळया कितें करता काडू नाका रे ती प्लेटी सगळे प्लेटी सगळे आयदनां मागीर सगळी पळय कृष्णा कृष्णा ओय सगळी अरेंज केले न्ही ती सगळे मिक्स करून उडयले तो पळया ओय सामको बिजी काय आयकपा ना ते सगळे काडटलो आनी मागीर परत दवरतलो भितर असली कामां करता तो पळया आतां सगळी सकयल काडली आतां परत वयर दवरतलो तो आतां परत सकयल काडटलो परत वयर दवरतलो हेंच काम मागीर दुसरे ड्रॉवर ओपन करपाक वयतलो हांवें न्ही सगळी आयदनां जी आसा न्ही ती सारकी अरेंज करून दवरली बट हेणी ती आतां सगळी मिक्स केल्या म्हणून हांवें न्ही परत आनी अरेंज करपाक वचना कारण तूं म्हटलें परत परत करतलो न्ही ताका लागून सो तशी आसा ती आनी पळय आतां परत वयर दवरता परत सकयल काडटा परत सकयल परत वयर अशें तेजें आनी लायट सुद्दां बंद केलें न्ही सुद्दां येता तो भितर सामको आनी ताका सगळे ड्रॉवर्स ओपन करपाक शिकलो तो हे ओपन जाले ड्रॉवर्स सगळें काम जालें हेजो बेजार येयलो की मागीर दुसरे ड्रॉवर ओपन करपाक वयता अशें करता कसो आयकना सो जालें म्हाजें आतां ऑलमोस्ट आनी मातशें 2 मिनटां अशें फ्राय करतलें हांव आनी मागीर जेवतलें आनी हेका व्हरता आतां भायर सगळीं ताटांक न्ही सगळें बँड बी जाता न्ही ती ताका लागून भंय दिसता आपटीक बी म्हणून आनी मेन तें दारू मागीर हेका बी लागत म्हणून पळया कितें करता पळया कृष्णा हाय म्हण हाय बी कांय ना पयलें न्ही आतां तो बेजार येयलो ताका आतां हो ड्रॉवर ओपन करता तो हे पळय सगळें कशें हांवें अरेंज केलें तें सगळें मिक्स केलें तेणी तितून घालपाचें तें ताट हय ताट तितून घालपाचें 2:30 जाली आतां आनी जेवली बी आमी आनी बाबूक हांवें न्हाणोवन न्हिदयलो आतां म्हटलें तुमचे वांगडा शेअर करुया म्हटलें पयरचो तुमी म्हाजो व्लॉग पयलाच आसतलो जे आमी सेलान गेल्ली आनी शॉपिंग करतालीं आमी सो हांवें तुमकां कितें कितें घेतलें तें दाखोवच ना ओन्ली दाखयलो तो बुद्दा जो आमी इन्स्टॉल केलो न्ही कारीन तोच दाखयलो हांवें तुमकां अशें चड कांय घेवना फक्त 2 कुर्ता घेतल्या आनी 2 पॅन्ट्स घेतल्या ते म्हटलें तेवूय बी म्हटलें तुमकां दाखोवया म्हटलें डिजायन बी अशें आनी हेका पडले 300 रुपीज आनी सोलार चार्जींग तेजी सोलार बॅटरी सो चार्जिंगाची बी गरज ना आनी बॅटरी बी चेंज करपाची कांय ना आनी तेणी म्हटलें की जेन्ना सकाळचे दनपारचे बी आसता न्ही तेन्ना चड मुवमेंट जाता म्हणून सो बरो फास्ट मुवमेंट जातलो म्हणून सो ताका सोलार चार्ज म्हणून बरें पडलें म्हटलें घेवया म्हटलें सो क्यूट आसलो तुमी पयला आसतलें आनी हे पळया कुर्ता घेतल्या 300 आनी एक सांगतालो तो मागीर म्हटलें कमी बार्गेनींग करून मागीर म्हणपाक लागलो 500 2 दिता म्हणपाक लागलो सो चड कांय कमी करूं ना बट आसूं हे पळया दाखयता तुमकां बरें आसा डिजायन बी बरें आसले कलर बी बरें आसले तेजे कडेन हे पळया एक असो आसा वा हांवें कलर सिलेक्ट केल्लो अशें ताका बटन्स आसा अशें हो पळया लांब बी बरो आसा घालून बी पळयलें हांवें सारकें जाता म्हाका फिटींग बी करपाची गरज ना आनी चड डीप असो नॅक बी ना सो हे पळया हो फर्स्ट वन आनी सेकंड वन दाखयता तुमकां हो एक कलर हांवें सिलेक्ट केल्लो हो पळया असो आसा वी शेप नॅक आसा एका आनी सायडीन असो बटन आसा डिजायन सो हे पळया सारकें जाता म्हाका सो हे 2 घेतले आनी पॅन्ट्स दाखयता तुमकां पॅन्ट हांवें असले न्ही एक इबय व्हायट कलर आनी एक सेम ब्लॅक कलर घेतले सो ती हांवें काल घातलेली सो ती धुवपाक हांवें दवरल्या सो ताका लागून ती हांवें दाखयला सेम आसा फक्त कलर चेंज ही पळया अशी आसा ही पळया पॅन्ट्स हे बी सेम 500क 2 दिल्या तेणी हे पळया अशें ताका सगळें डिजायन आसा सो आतां लेगिन्स बी आतां चड कोण घालपाक वचना न्ही सो अशें मातशें आतां ट्रेंडींग शे येयल्या अशें कट्स आसा हे पळया अशें आसा आनी मेन कितें सांग मेन म्हाका कित्याक आवडलें पॅन्टीक पॉकेट्स आसा दोनी सायडीन हे पळया पॉकेट्स दोनी सायडीन आसा सो मोबायल बी कॅरी करपाक बी बरें म्हणून हांवें चड करून घेतले ही पॅन्ट्स पॉकेट्स आसा म्हणून आनी बरी आसा आवडली म्हाका सो सेम अशी ब्लॅक घेतली हांवें सो ती काल हांवें घातलेली सो अशें आसा
करीश न्ही अशें सेलान बी नाका म्हणटा कारण क्वॉलिटी मातशी हें आसता न्ही लो क्वॉलिटी आसता न्ही ताका लागून तो नाका नाका करी बट हांवें म्हटलें आसूं घेवया म्हटलें कारण अशें पयलीं 2-4 फावटी अशें खंय वयतना घालपाचें फोंडे बीन अशें आनी मागीर पाड दिसलें न्ही जाल्यार मागीर घरा घालपाक जाता न्ही अशें व्हडलेशें कांय दिसना ताका लागून हांवें घेवया म्हटलें करिशाक सो इतके आमी घेतलेले आनी मागीर खावपाक गेल्ले आमी सो तें मेन खावपाचें तुमी पयल्याच आसतलें आनी बाबूक बी थंय कांय घेवना बाबूक सँडल बी भायरूच घेतली 300 रुपीज सो अशें आसा आनी हेका पळय हें बी आसा बांदपाक दोरी बी बरी आसा आनी फाटल्यान हें पळय हें आसा इलास्टीक सो त्या खातीर म्हाका आवडल्यो ह्यो पॅन्ट्स आतां लेगिन्स बी हांव घालना चड हें आसतना आतां आसूं म्हटलें आनी कांय ना हें बी करिशाचें योगा करता तो सकाळचो योगा मॅट हांगा दवरला तेणी हाडून हांगा कितें कितें आसा आमचें सामान सो अशें आसा 2 कुर्ता घेतले हांवें आनी आतां पळोवया केन्ना घालता तेन्ना तुमकां दाखयता हांव कशें दिसता तें तुमी सांगा म्हाका सो आतां केन्ना भायर सरतलें तेन्ना घालतलें हांव सो अशें आसा आतां हांव न्हिदता बाबू फुडें आनी मेळटा तुमकां मागीर करीश आयलो पळय कामाच्यान हॅलो फ्रेंड्स एप्पल खाता आनी हांव ताका बरयता आयलें कितें काम तेजें रे डेली रुटीन 7:15 जाली तो गेलो भितर ते आयदन काडपाक गेला अरे आसतलो घे एप्पल घे जायो खो घेतले रे तुवें बोरी कशी एक 50 रुपये 2 हाडलेल्यो तुवें 100च्यो हय कित्याक म्हण घेतले तुवें म्हटलं तुझी याद येयली ते दिसून जाय गाडयो म्हटलं आवय आणि ती काय गिरायक घालूया म्हटलं ती म्हणपाक गिरायक जावना म्हणून सकाळी येऊया म्हटलं तो येयली मागीर तुजे फुडें हय थंय पेट्रोल घालपाचें पेट्रोल पंप बरें केलें आतांच मायटा ते लोक चडशे हय आतां चवथीक बी ती जाय आतां तरी सवाय आसा न्ही मागीर म्हारग जातली चवथ तेन्ना आमी बी गेल्ले तेन्ना घेतलेले पळय म्हारग घेतलेले आमी तेणी पूण व्हडली आशिल्ली ती तेन्ना आमी घेतलेली ती मागीर 500 रुपया बी आसता न्ही ती व्हडली आसता मातशी आतां 500 रुपया चड म्हारग आसता सवाय आसता तो गेलो दिसता भितर मम्मी फुडें आसा हांगा रे घे रे एप्पल खा मरे यो चल आतां हांव करता जेवणा तयारी हांव म्हाजो व्लॉग आतां हांगाच एंड करता सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर सबस्क्राईब करा मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय